शुभ वार्ता जुआंव अवस्वर 14 वर्ड 27-31. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, समाधान तुमचे तें हांव दवरून वेतां, म्हजें समाधान तुमकां दितां. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंत काडचे सोडा, तुमी भियेवचेंय नाका. हांव वेतां आनी तुमचे सरशी फाटीं येतां म्हणून हांवें सांगलें तुमी आयकलां. तुमकां म्हजो मोग आसा जाल्यार हांव बापा सरशी वेतां म्हूण आयकून तुमी संतोश पावतल्यात, कित्याक बाप म्हजे प्रास व्हरतो. हें सगळें घडून येवच्या वेळार तुमी सतमनशाक. आतां तें घडून येवचे आदींच हांवें तुमकां सांगलां. आतां ह्या संवसाराचो अधिपती येवंक लागीं जाला आसता आनीक चड वेळ हांव तुमचे लागीं उलोवचो ना. ताका म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना, पूण हांव बापाचो मोग करतां, ताणें फर्मायल्या प्रमाणेंच करतां म्हूण संवसाराक कळीत जायत न्ही. नियाळ हो संवसार सांडून बापा लागीं वेची वेळ घडी लागीं पावली म्हणून जेजू जानासलो. देखून आपल्या शिसां पासत जेजू बापा लागीं मागता. जिणेन कश्ट दगदणी कंत बेजाराय आसतलीच, पूण हें सगळें फूड करून जिणेन मुखार सराचे. जेजूचे उपादेश पाण ताचे तें आनी बापा तें एक जावन रावल्या करीत क्रिस्तांव जिणी सलिसायाचे न्हय म्हूण जेजूच्या उतरांनी आमकां दिसून येता.